अर्घां दिता दिनवासता आयच्या दिसा जेजू जेजू तुका अर्घां दिता दिनवासता आयच्या दिसा पासून आयच्या वेळा पासून जेजू जे कितें उतर उलयता हें उतर भोव सोंपें करून तूं आमकां म्हज्या तोंडांतल्यान उलयतलो म्हणून अर्घां दिता जेजू दिनवासता तुका आमी मॅथ्यू 11:28 वयले घेवया चॅप्टरा वयल्यान घेवया वर्सा वयल्यान घेवया 28 वर्स सगळे कोश्ट दोगरा आसलेले मोजेशियात जे सोंपें जू तुमी घेयात तुमचे सगळे कोश्टा दोगड्यान सगळे कोश्ट तुमी मोजेशी दियात म्हणटा जेजू सोंपें जू तुमी शिकात म्हणटा सोंपें कितले सोंपेपणान सांगता जेजू आमकां सगळे तुमचे दूख त्रास गोश्ट पिडा सगळी मोजेशीन दियात म्हणटा सोंपें जू शीक म्हणटा हें सोंपें उतर तुमी शिकात म्हणटा हें उतर आमी सोंपेपणान शिकले जाल्यार आमकां कितलें बरें जातलें आमकां हें उतर घेवया आमी आमच्या जिविताक लागू करुया उतर आमच्या जिवितान कोश्ट त्रास येता तेन्ना आमी सगळें दूख आमी जेजूच्या हातान घालुया आनी आमी हें शिकूंक आमकां हें उतर आमकां भोव सोंपें करुया आमी दीस रात हें उतर वाचतलीं आनी दीस रात हें वाचलें जाल्यार आमकां आमच्या जिवितान सगळें सोंपेपणान आमकां हें उतर आदार दितलें आमी हें शिकोंक जाय हें वाचूंक जाय जेजू म्हणटा जोशुआ 1:8 म्हणटा दीस रात तुजें हें उतर तुज्या होंठाचेर नियाळ कर जेन्ना हें उतर आमी नियाळ करतलीं समजतलीं तेन्ना आमकां हें उतर आमकां भलायकी दितलें पेकोणी दितलें एक गोश्टांतले आमकां जेजू सुटावे करतलो 9 म्हणटा तूं हुंयसरूय वच जेजू तुज्या सांगाताक आसतलो जी परिस्थिती तूं राव जेजू आमच्या सांगाता तूं वयता त्या जाग्यार जेजू आमच्या सांगाताक आसतलो म्हणटा आमी सोत मानता काय आमी जेजू कुलो मारलो जाल्यार जेजू खरेपणी आमच्या सांगाताक आसता पवित्र आत्म्याच्या बळान हें काम करता आमकां दिसना त्यो वस्तू जेन्ना आमी जेन्ना जेजू कुलो मारता तेन्ना आमचो जेजू आमच्या सांगाताक आसता आमकां आदार दिवं आमकां बोर दिवं आमी सोत मानता काय जेजू आमचो विस्वास चोयता जेजू आमचो भावार जेजू म्हणटा तुज्या भावार्थान तूं बरो जालो आमकां पयत पुस्तकात सुदोर म्हणटा तुज्या भावार्था प्रमाणे तूं बरो जालो आमी हेच भावार्थान रावया जेजून आमकां बरें केलां जेजून आमकां सुटका दिला देखून कित्याक जेजू आमकां सदांच वेंग मारूंक रावता जेजू आमचे प्रॉब्लेम सगळे सुटावे करूंक रावता सगळे परिस्थिती सगळे दूख आमचे काडूंक जेजू आमकां रावता आमी हे सगळे दूख त्रास जेजूच्या हातान दिवया आनी सुटावे करुया कित्याक आमकां जायते पावटी दूख त्रास आसा पूण आमकां समजोंक येना आमी कशें सुटावे करूं ते आमचे लागीं उतर आसता पूण तें उतर आमी खोलायकायेन वाचुना भाव भयणानो हें उतर आमी खोलायकायेन वाचुया आनी समजून घेवया कित्याक उतर आमकां जिवीत दिता हें उतर आमकां घटाय दिता हें उतर आमकां समजून दिता भाव भयणानो तुमी म्हणटलीं हें उतर आमी दीस रात तर वाचता समजोंक येना म्हाकाय बी तेंच जातालें हांव चिंतालें हें उतर हांव वाचता जाल्यार म्हाका म्हज्या जिवितान काम करिना जेन्ना भाव भयणानो हें भावार्थान हांवें वाचिलें आनी दीस रात तें नियाळ केलें हें उतर म्हाका जिवीत दिता हें उतर म्हाका भलायकी दिता हें उतर म्हाका दुसऱ्यांक आदार दिवंक दिता हें उतर म्हाका समजोंक दिता हें उतर म्हाका सुटावे करता हें जेन्ना हांवें सोत मानलें आनी हें नियाळ केलें तेन्नाच म्हाका दिसोन येयलें हें उतर म्हजें काम करता म्हणून हें उतर म्हाका जिवीत दिता म्हणून हें उतर म्हाका घटाय दिता म्हणून कोणूय कितें म्हणलें जाल्यार एक वेळाक राग येयी पूण जेन्ना हें उतर म्हाका समजूंक येयलें हें उतर म्हाका समजिकायेन मेवलें तेन्ना दिसोन येयलें जेजू म्हज्या जिवितान म्हाका आदार दिता म्हज्या भितर तो काम करता तें पवित्र आत्म्याच्या बळान काम जाता जेन्ना हांव दुसऱ्यांक आदार दिवंक लागलें तेन्ना दुसऱ्यांक हें उतर दिवंक लागलें तेन्ना आनिकूय जेजू म्हाका शिकोवंक लागलो
हे पवित्र आत्मो म्हाका शिकोवंक लागलो. कित्याक तो जायते फावटी म्हाका समजोंक येयना जाल्यार हे पवित्र आत्म्याक उलो मारलो जाल्यार हे उतर म्हाका समजोंक येवंक लागलें. जेन्ना हांवें हे उतर दुसऱ्यांक दिता तेन्ना म्हाका आनिकूय गोट आदार म्हाका मेळलो, बोड म्हाका मेळ्ळें. भाव भयण्यांनो, जो कोण हॉस्पिटलांत आसा, जे कोण पिडेत आसा, जी घरान बरीं ना, तेंकां भाव भयण्यांनो विस्वासान रावात. जेजूचेर भावार्थ घेवात, हें उतर शिकात, हें उतर वाचून घेयात. कित्याक जेजून म्हणलां, सगळे तुमचे पातकाचो भार आपणाचेर उबारून घेतला आनी तुमकां ते पातकांतले वायटांतले सोडयल्यात म्हणलां. जेजूच्या गायांनी आमी बरीं जाल्या म्हणलां. बाब भयण्यांनो, हें सत मानल्यार जेजूच्या गायांनी हांव बरो जाला. जेजून म्हजे सगळे दूख काडून घेतल्या. जे म्हजे जिवितांत जे त्रास आसा ते जेजून काडून घेतला. हें सत मानला जाल्यार खरेपणी तुमकां जिवीत मेवतलें. खरेपणी हे त्रासांतली तुमी सुडयतलीं. 1 Peter 2:24 हे वाचले जाल्यार तुमकां खरेपणी तुमी दीस रात हे नियाळ केलें जाल्यार दीस रात तुमी ते वाचले जाल्यार तुमकां खोलायकायेन हाचो समजोनी तुमकां मेवतलो. ताचो अर्थ तुमकां समजोन येतलो आनी तुमची पेखोणी जाता ती तुमकां दिसोन येतली. भाव भयण्यांनो, हुंयच राग आसा तुमचे काळजान मनान जाल्यार ते भाव भयणाक बोगसूंक शिकात. ते भाव भयणाक बोगसूंक तुमचे लागीं जावचें ना, म्हजे लागीं जायना. जेन्ना हांव जेजूक उलो मारतां आनी जेजूक सांगता, जेजू हे भावाक भयणीक बोगसूंक दी, तेन्नाच हें बोगसणें दिवंक जाता. जेन्ना भाव भयण्यांनो आमी जेन्ना जेजूक उलो मारता, जेजू हे भयणीक हे भावाक बोगसूंक म्हाका मोन दी, तेन्नाच हें बोगसूंक जाता. जायतो लोक येता, जायते भाव भयणां म्हणटात, हांव केन्नाच बोगशिचो ना. पूण जेन्ना आमी बोगशिता तेन्ना आमची भलायकी आमची बरी जाता ती पळयता आमी. आमी बोगशिता तेन्ना आमकां बरेंपण मेवता तें दिसोन येता. भाव भयण्यांनो, खंयच्याय जिवितांत तुमकां कोणाचोय राग आसा जाल्यार पयले सुवातेक जेजूक उलो मारात, जेजूक मोदें दवरात आनी ते भाव भयणाक बोगसोणें दियात. जेन्ना तुमकां पेखोणी मेवतली. उरफाटी जबाब दिनाका. जेन्ना आमी उरफाटी जबाब दिता, आमी ताचे गुणगुणतात. ते भावाक आमी बोगसूं, तांणी आमकां जायतें वायट केलां, हांव कशें बोगसूं? भाव भयण्यांनो, हें गुणगुणनाका आनी तांणी कितें उलयलां तें सगळें विसरून बोगसूंक शिकात. तुमची जीब दामून दवरात. जेन्ना तुमी तुमची जिवीत दामून दवरतलीं, तेन्नाच तुमकां बोगसोणें मेवतलें. 1 Peter 3:10 तुमकां मेवता. हे चॅप्टर वर्स वाचलो जाल्यार तुमकां कळटलें तुमकां जेजून कितलें बोगसोणें दिलां तें. जेजून कितली भलायकी दिल्या ती. आमी उरफाटी जावा रागाक वायटाक वायट फारीक करचें न्हू. वायट केलां जाल्यार आमी मोगान भरुया, मोगान वेग मारुया आनी बोगसुया आनी तेंच्या जिवितान मोग करून दाखोवया. जो तेंचो भितर राग आसा तो आमी मोगान समजून घेवया, ल्हान जावया, खालती जावया. कित्याक आमकां सोंपेपणान आमी बोगशितलीं आनी तेचो जे फाटलें कितें जालां तें सगळें आमी विसरोन वयतलीं. जेजू आमकां जायते बेसांवांनी भरून आमकां जायती आमच्या जिवितांत जायती बेसांवां मेवतलीं. खरेपणी जेजूच्या गायांनी बरीं जाल्या म्हूण भाव भयणां तुमी सत मनशां जाल्यार खरेपणी तुमच्या भावार्थान तुमी बरीं जाल्यार ती तुमकां दिसोन येतलीं. जायते भाव भयण्यांक संवसाराची वस्तूंनी वणुनीन ओडलोली आसा. भाव भयण्यांनो, जेजूच्या उतरान येयात, जेजूच्या मोगान येयात आनी पळयात तुमचें जिवीत कितलें बदलता तें. जिवीत कितलें बरेपणान तुमकां दिता तें. हांव सत मानतां, जो खरेपणी तांणेला भाव भयण्यो ह्या उतराक तांणेल्या, जेजूच्या उतराक तांणेल्या, खरेपणी जिवीत बदलपाक हें तांणेल्या, खरेपणी जेजूचें उतर चाकून पळयात आनी कितलें गोड मोग तें तुमकां दिसोन येतलें. कितलें गोड तें, कितलें सोंपें उतर तें. तें उतर तुमी वाचूंक जाय आनी समजोन घेवंक जाय. त्या उतराचो नियाळ करूंक जाय. आमी कितें उलयलां ताजेर, आमकां कितें समजोंक आयलां ताजेर. जेजू आमच्या दीस रात आमचे सांगाताक आसता. जेजू म्हणटा, तूं उलो मार दुये, पुता तूं उलो मार, हांव तुका जाप दितलो, हांव तुजे सांगाताक आसतलो. जेजू आमच्या उजव्या हाताक धरूंक आसता, पूण आमकां दिसना कितें आमी संवसाराक पळयता.
आम्ही दिसना ते वस्तूचेर आम्ही पळोवया, आम्ही दिसना ते वस्तूक आम्ही सोत मानूया. आमचे जिवितान कितें घडलां तें पळोवचें न्हू, पूण आमचे जिवितान आमी दुसऱ्यांक कितलें बरें करूंक आमच्या लागीं जाता तितलें आमी बरें करुया. जायते फावटी अशोय प्रस्न येता, तूं मागण्यांत आसा, तुजें घर कित्याक तोड जायना, तुजें घर तुका सारकें करूंक कित्याक जायना. पूण भाव भयण्यांनो, जर तर हांव उतरान आसा, जर म्हाका जेजून वेंचून काडला, जाल्यार म्हजो घोराबोय थारोवन दिल्लो आसा, म्हज्या घोराब्याकूय शांती दिल्ली आसा, म्हज्या घोराब्याक बरेंपण दिल्लें आसा. जेन्ना हांव जर स्वत मानता म्हजो घोराबो बरो आसा, जाल्यार खरेपणी जेजून म्हजें घराक थारोवन दिल्लें आसा. जेन्ना जिवीत जर बदलचें आसा, जाल्यार जण एकल्यान भाव भयणी बदलचें. अशें न्हू की तुका लागून तें घर थारोवन जावपाक जाय. जायते जिवितांत जण एकल्याचे प्रस्न आसतात, पूण तें जिवीत बदलचें जण एकल्याच्या हातांत आसता. तो घोराबो आपणाचो घोराबो साल्वार करतलो जाल्यार जण एकल्याच्या जिवितान आसा. भाव भयण्यांनो, काजारी जिवितान तुटोन पडलेले आसा जाल्यार भाव भयण्यांनो, तुमचे जिवितान तुमी समाधान करूंक जाय. जण एकलें तिसरो मनीस तुजें समाधान करिना भाव भयण्यांनो. घोव बायलांनी समजून घेवंक जाय आनी मोगान ते एकामेकाक सुटावे करूंक जाय, प्रस्नाचो हाल काडूंक जाय. कित्याक जायते फावटी घोव बायलांची समजोणी ना जावन घोराबो तुंटा. जेन्ना भाव भयण्यांनो उलो मारता, जेन्ना जेजूक तुमी मोदें दवरशात, जेजूच्या नांवान तुमी खुशालकायेन रावत, जेजूच्या पावलांनी तुमी चलशात, जाल्यार तुमचो घोराबो बेसांचो बरोन बोरतेन वतलो. तुमकां तो संवसाराची ओळख आसा आनी तुमकां जेजूची ओळख ना, तो घोराबो तुमी भाव भयण्यांनो तुटून उडयतले. पयले सुवातेर जेजूचें उतर शिकात, जेजूचें राज पळयात. जेजूचें राज पयलें सुद्याक मॅथ्यू 6:33 म्हणटा, पयलें सोद सुर्गीचें राज. भाव भयण्यांनो, सुर्गीचें राज म्हणल्यार जेजूचें थारोन, जेजूचो मोग पयलो सुद्याक. आनी तुमचे घोराब्यान तुमचो घोवाचो बायलेचो मोग तुमकांच बरेंपण आनी खुशालकाय मेवतली जेन्ना तुमी जेजूच्या उतरान रावता तेन्ना. संवसाराचे आयकले जावं शेजाऱ्याचे आयकले वो घरच्यांचे आयकोन तुमी तुमचो घोराबो पिसडून उडयनाका. तुमचो घोराबो बांदतलो जाल्यार पयले सुवातेर जेजूचो मोग सोदात भाव भयण्यांनो. तशेंच आर्गां दिता जेजू दिनवासता हें उतर तुमी, हांव नको जेजू हें उतर तुवें कोणाक मॅसेज दिल्या ती. आर्गां दिता जेजू तुका प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. जेजू ही मॅसेज जे भाव भयण्याक दिल्या ती खरीपणी तांचो घोराबो थारोवन जालो देखून तेजे घोराब्याक सुसेग मेवला देखून आर्गां दिता. तशेंच जे वर्साक वो दुसऱ्या वर्साक जी लग्न जावची आसा, सोयरीक येवची आसा, वो सोयरीक जाल्ली आसा तेंचे घोराब्यान जायतो आशिर्वाद बेसांव आनी भुरला देखून आर्गां दिता. जे भाव भयण्याक सोयरीक येयना तेंकां सोयरीक जेजूच्या नांवान येयली देखून आर्गां दिता. आनी वय सोयरीकेच्या जिवितान तुमी चुकल्यान उलोवपाक वो तुमचे वय चुकी जाल्या जाल्यार एकामेकाक बोगसून तुमचें जिवीत आशिर्वादीत करून घेयात. एकामेकाक समजोन घेयात, बोगसून घेयात. कित्याक जायते फावटी सोयरीकेच्या जिवितान जायते फावटी समजोणी ना जावन सोयरीक तुंटता. तशेंच काजारी जिवितानूय काजार जातात, पूण समजोणी ना जावन काजराचे संबंद तुटून उडयतात. भाव भयण्यांनो, काजराचो संबंद तुटोय नाका, पूण जेजूच्या मोगान वाडोयात. तशेंच सोयरीक जावची आसा ती भाव भयण्याक वो सोयरीक जाल्ली आसा थिंगा बरे भाशेन समजोन तुमचे जिविताचे फुडें पावल मारता तेन्ना जेजूचें उतर घेयात आनी जेजूच्या उतरानूच चलोन तुमचे जिविताचो पावल फुडें मारात. एकामेकाक समजोंक शिकात जेजूच्या नांवान आनी जेजूच्या नांवानूच तो घोराबो बांदून हाडात. तुमच्या जिविताचे कित्याकूय अडचणीक लागून तुमचो घोराबो वो सोयरीकेचे जिवीत तुटोय नाकात, पूण मोगान आनी आशिर्वादान तुमचे भाव वो भयण तुमकां फुडले जिवितान पावल मारूंक तुमकां आदार दितात जाल्यार जेजूच्या मोगान ते पावल मारात, जेजूच्या आशिर्वादान पावल मारात. आनी जी येवची आसा जिवितान ज्यो सोयरीको तेंकांय जेजूच्या भरपूर आशिर्वादान तेंचेर जायतो आशिर्वाद तेंच्या घोराब्यान आसोनी आनी तेंकां बरे सांगातीन वो सांगाती तेंकां जेजूच्या नांवान मेळो आनी जेजूच्या मोगान मेळो. आर्गां दिता जेजू दिन वाजता आनी वागकांडटा. आर्गां दिता जेजू तुका दिन वाजता.